Chief Minister Pramod Sawant said municipal workers will be provided medical facilities in the future, while noting that his government granted them temporary status with support from all the MLAs to improve their job security and well-being. म्हणून आमकां गोंय जर स्वच्छ आनी सुंदर दवरतले आसत, इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी तयार करता, पयशे स्पेंड जाय तितके आमी करता आणि ह्युमन रिसोर्सूय बी काम खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे म्युनिसिपालिटीतल्या वर्करांचो पयले फावटी विशय हो म्हज्याच सरकारान तांकां रिजॉल्व केलो की तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो, कारण ते लोक जे खरे कचऱ्यान काम करताले तांकां खरी गरज आसलेली, तांकां सपोर्ट दिवपाचो आणि ताका सगळ्या आमदारांनी बी ताका तेंको दिलो. जेन्ना हांवें हाडलो तेन्ना एप्रिसिएट केलें आणि म्हाका दिसता तांचे डिफरन्सीस तांकां मेळपाक सुरवात जाल्या. फुडेंय बी इवन दो म्हाजो तर विचार आहा तांकां टायम टू टायम मेडिकल फॅसिलिटीज आसतल्यो, तांच्या हेल्थाची काळजी घेवपाची, ही गजाली सगळ्यो म्हाज्या सरकाराच्या वतीन आमी टायम टू टायम करतले आणि तांकांय बी बरें सावध मेळो हाच्या खातीर आमी सगळे जाण वावुरता.